DGPक आतां मेळ्ळे आनीक DGPक जेन्ना मेळ्ळे आमकां सगळ्यांक दिसलें की जे हो गौतम खट्टर उर्फ गटर ह्या मनशाक जेन्ना म्हाका दिसता सगळे पुलीस स्टेशनाक आमचे बाब पिटरान पयलीं कंप्लेन केली, साऊथ गोवा डिस्ट्रिक्टाचे बाब आशीष नरोना हिंगा आहाय, बाब अमित पालेकर, समील हेमी कंप्लेन केली, बाब एल्टनी आज पुलीस स्टेशना मुखार आशिल्लो. हे सगळे जरी तो चोयल्यार एक लोकांक आनी गोंयकारांक जे ह्या गौतम खट्टर उर्फ गटर ह्या मनशान जे आमचे गोंयच्या साहेबाचेर ज्या पद्दतीन तो उलयलो आनीक दीस वॉज डन पर्पसली, हे गोंयकारां मदें फूट घालपाचो प्रयत्न हो सरकार करपाक मुखार सरला. आनीक दोन फंक्शनाक एक कडेन दोतोर प्रमोद सावंत आशिल्लो, दुसरे कडेन मॉविन गुदिनो एक मंत्री, दोन आमदार आशिल्ले. आनीक वॉट इज शॉकिंग is the silence of this Mawin Gudino and the two MLAs. आज जेन्ना गोंयांत एक टेस्टिंग लॅब ह्या दोन्ही BJPचे इंजिनाचे सरकार, डबल इंजिन सरकार जे गोंयांत एक टेस्टिंग लॅब करपाक सोदता. आमची आयडेंटिटी आमी लिबरल गोंयकार, आमी क्रिस्तांव, हिंदू, मुस्लीम भाव एकठांय रावलेले आसा, ही आमची ओरिजिनल आयडेंटिटी. आनी जेन्ना आमची आयडेंटिटी आमी गोंयकारान राखलेली आसा, जेन्ना एक हेट मॉंगर जेन्ना गोंयांत येता, पयले सुवातेर इट इज द फेलियर ऑन बिहाफ ऑफ द होम मिनिस्ट्री, इट इज द फेलियर ऑन द बिहाफ ऑफ द इंटेलिजन्स. कित्याक वेन सच टायप ऑफ एलिमेंट्स कम, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा प्रमोद मुतलीक म्हणून ताका बॅन केल्लो कित्याक ही वॉज बेजिकली वेनम स्प्रेड कोतालो, जात्या मध्ये धर्मा मध्ये फूट घालपाचो प्रयत्न करताले. आनीक असले एलिमेंट आज जेन्ना गोंयांत येता आनी गोंयच्या साहेबाचेर जेन्ना उलयता आनीक ऑर्गनायझर कांयच उलयना. आज म्हाका दिसता एक्शन इमिजिएटली ह्या गौतम खट्टर उर्फ गटर ह्या मनशाची अरेस्ट जावपाक जाय म्हणून आमी DGPक सांगला. आमकां DGPन सांगलेली आसा की FIR रेजिस्टर केलेले आहा आनी अ टीम हॅज बीन सेंट टू लोकेट दीस गौतम खट्टर उर्फ गटर. ह्या मनशाक इमिजिएटली अरेस्ट करून गोंयांत धाडपाक जाय. ही म्हाका दिसता जे दुसरो बा मॉविन गुदिनो जो सायलंट रावलो. आनीक वॉट इज शॉकिंग इज मॉविन गुदिनो should be sacked. Why he should be sacked? I will play a video now. In this video, Mawin Gudino is justifying Gautam Khattar's act. So I will play this video. पहले video में चाहिए क्या है? मैं जानता हूँ कई सालों में हमारे थोड़े लीडर लोगों ने, दूसरे पक्ष के लीडर लोगों ने ये स्थिति थोड़ा मतलब बिगाड़ डाला. इसलिए शायद खट्टर जी को कोई ऐसा बात करना पड़ता है, हमारे बहन को भी ऐसा बात करना पड़ता है. ये गलती हम लोगों का नहीं है, हमारे जो पहले लीडर थे दूसरे पक्ष के उनका गलती है. लोगों को मतलब दूसरे रास्ते पे ले गए. ये आप लोग करेक्शन कर रहे हैं. सो वो त्या कट्टराक म्हणता कि तुमके लिए गलती नहीं है, ये करेक्शन कर रहे हैं. इसके ऊपर अभी हम लोग कंप्लेन डाल रहे हैं. इसको FIR डाल के इसको पहला अरेस्ट करना है. ये पहला इसने पहली ये जे पट कट्टरान केला. सो हे सगळे एक गेम प्लॅन असा. क्रिस्तावांमध्ये, हिंदूमध्ये, मुस्लिमांमध्ये फूट घालपाक. कित्याक हो सरकार ज्या सरकाराक बारीक लोकांचे पडोंक ना, वयता थिंगा ह्या कोफुसांव करून डिवायड करपाचो प्रयत्न हो दोतोर प्रमोद सावंत आनी तेगेलो सरकार करता. इमिजिएटली डॉक्टर प्रमोद सावंताक हांव सांगपाक सोदता, ह्या तुज्या मंत्र्याक तुवें आतां स्टेटमेंट दिला की मॉविनान बंद करपाक जाय आसलो म्हणून. पयले सुवातेर तुगेले इंटेलिजन्स फेल जालें,
तो प्रोटोकॉल मिनिस्टर ताका एअर हॉस्टेसान सांगी जाल्यार खबर ना म्हाका हो येवपा आहा मू हो फ्लायटीन येयलो गौतम कट्टर उर घटर ह्या मनशाक हे मोविनाक एअर हॉस्टेसाक फोन येताय आनी ह्या मनशाक इमिजिएटली सॅक करचो आनी हेजेर FIR रद्द करपाक जाय FIR आमी आतां हेजेर घालतले Our team will go in Vasco police station. We will file an FIR. Immediately, Movin Gudino should be sacked because he is justifying. O keslo Kristav da ani tejaran uloyna. Amka जे आमचे हिंदू भाव मुस्लिम भाव आणि गोंयकाराचो अभिमान आसा आणि immediately we have asked the DGP that if this gutter I call him gutter, if this gutter Urf Qatar is not arrested immediately, there will be a law and order situation in the state of Goa. Please don't make Goans to take law in their own hands. And eka zoritor immediately तुम्ही arrest केलना जाल्यार law and order आखे गोंय जातले and हो सरकार responsible आसतलो. So bring back this Qatar and sack Movin Gudino. This is our demand that we have placed and सरकाराकूय आमी सांगता because हो video जो आहे आता play केला हो video चेर साफ बाब Movin Gudino is basically clarifying. He's basically saying that this is justifying what Khattar has said. So he should be sacked immediately. If he is not sacked, then the people of Goa will make sure he is sacked. The complaint has been filed on Movin Gudino also? That is why we just got the video. I just got it. So now our team is going to go to Vasco. We are going to file a complaint. But before the complaint, the chief minister should sack him. He's got the powers. Complain Anna. He has said that Movinan born kurбак zalam. Movinan born kurba sod. Movinan oila tenka Gautam Khattara certificate दिल्या certificate. म्हणजे तू गोंयांत यो आणि गोंयामध्ये पाड घाल. असले हे मुनीस. डीजीक तुम्ही टाइम दिला बाबा त्याच्या भितर आमकां टाइम तेगे टाइम गरज ना टायमाचो आमकां इमिजिएटली अरेस्ट आमकां सांगला की हिज मोबायल वॉज गौतम कट्टर उर्फ गटर ह्या मनशालो मोबायल ट्रॅकाचेर गायला मोबायल तेंगे ट्रॅकिंग सिस्टम कितें तें खबर ना आमकां बट इमिजिएटली तेका अरेस्ट करचो फ्रॉम वेरेवर ही इज यू कॅनॉट गेट कम्युनल पीपल हियर and make sure we spoil the peace of peace-loving Goans. Arrest करता म्हणला 100% they have sent a team. That is what he has said. They have sent a team. पण ह्या सरकाराचेर आणि तेंगेले मनशाचेर आमकां विश्वास ना कित्याक एका आमचो बाब अमित पालेकर ते लॉचेर उलयतलो he'll talk about the law part but whether anticipatory bail they are waiting or whether this is match fixing all these parts we also discussed in detail bab after maga dista bab captain will brief and then we will even if the Gautam Khattar is in Goa he left Goa Gautam Khattar he is currently as per the police he is not in Goa but you never know when these things they are so let them do their investigation but basically the people should know and this type of elements should be banned this element should be banned because आता election year असले एलिमेंट येवन आमचे मदें फूट घालपाचें बंद जावपाक जाय when father Bolmex made a statement he was immediately arrested he was moved to be arrested so why are you all fearing this for what let the law be equal to everyone Samvidhan gives everyone the equal right so why special treatment for some other elements it has to be equal otherwise the people of Goa will rise आणि आमकां कालदिकायन तुमकां सांगता की आमकां DGPन आमी तांकां अल्टिमेटम दिलेलो आहा make sure before the people agitate at a large scale and you all will be responsible for the law and order arrest him immediately and sack Movin Gudino हांव एकूच गजाल सांगपाक सोदतां लिडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमावान डिटेल तुमकां सांगलें कितें घडलां काँग्रेस पार्टीचो स्टँड कितें आसा तो आज गोंयकार म्हणून सांगपाक सोदता की हो जो आज अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट गोंयांत जाला गोंयांत असलें UP बिहार स्टायल राजकारण केन्नाच जमना जाती धर्माच्या वयल्यान पॉलिटिक्स करपाचें गोंयांत हाजे पयलीं केन्नाच जमना हो जो नवो ट्रेंड BJPन चालू केला आमी पयला काय एक रिसंट 1.5 वर्सां फाटीं जेन्ना RSS जो एक्स प्रेसिडेंट सुभाष वेलिंगकरान सेंट फ्रांसीस झेवियराक हें करून तें कम्युनल पोलरायझेशन करपाचो प्रयत्न केल्लो आज परत तेच स्टेप गोंयांत घडला आनी मेन सारकें सरप्रायझींग म्हणल्यार गजाल जी आमी DGPच्या लक्षांत हाडून दिल्या हो जो गौतम खट्टर आसा ताणें 25 सप्टेंबर 2025 एक व्हिडिओ घाल्लो इंस्टाग्राम ताच्या ऑफिशियल पेजीचेर जाचेर तो मदर टेरेसाचेर उलयला
ताजे मागीर 29 ऑक्टोबर 2025 ताणें व्हिडिओ घालो, ताजेर तो सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर उलयला. अशें आसतना सुद्दां इतलो कॉम्प्लिकाद मनीस जो गोंयान येवन कम्युनल टेन्शन ट्रिगर करूंक शकता हें खबर आसतना सुद्दां तो जेन्ना येता गोंयान एका प्रोग्रामाक, जे प्रोग्रामाक कॅबिनेट मिनिस्टर प्रेजेंट आसता, 2 रुलींग पार्टीचे MLAs प्रेजेंट आसता, तांकां थंय पुलीस प्रोटेक्शन आसता, जाल्यार पुलिसाचें इंटेलिजन्स कंप्लिटली फेल जालां. हें आमी DGPच्या लक्षांत हाडून दिलां. कित्याक हे मनशाक पयलोच प्रोफायल करपाची गरज आसली पुलिसांनी आनी ताचो ट्रॅक दवरपाची गरज आसली. आज ते जे सांगता वी आर ट्रॅकिंग, वी वील गेट इन, आमकां कळना की जेन्ना कॅबिनेट मिनिस्टर स्टेजीर आसा, 2 आमदार स्टेजीर आसा, थंय पुलीस आसा, ताणें इतलो इन्फ्लेमेटरी स्टेटमेंट करून तो थंयच्यान भायर कसो सरलो. सेकंडली आमी जो ताजे कडेन डिमांड केला की माविन गुदिनोक बूक करचो म्हणून, कित्याक क्लियर आतां लिडर ऑफ ऑपोजिशनान दाखयल्ल्या प्रमाणे माविन गुदिनो क्लियर आसा खट्टराचो स्टेटमेंट जस्टिफाय करता आसतना, आनी हे मिनिस्टराक बूक करून आमी सरकारा कडेन मागणी करता काँग्रेस पार्टीचे वतीन की इमिजिएटली माविन गुदिनोक कॅबिनेटांच्यान सॅक करचो म्हणून. कित्याक जो पर्यंत माविन गुदिनोक कॅबिनेटांच्यान सॅक करना हे इन्व्हेस्टिगेशन रायट डायरेक्शनान वचचें ना. आनी लास्ट एकूच सांगपाक सोदता की हो विशय जो आसा हो फक्त गोंयचो साहेब सेंट फ्रांसीस झेवियराचो म्हणून किरिस्तांवां पुरतो गोंयचो विशय उरूंक ना. आमी गोंयान आज पर्यंत हिंदू मुस्लीम किरिस्तांव सदांच एकठांय रावल्या आनी केन्नाच राजकारणांत जाती आनी धर्म मदीं हाडूंक ना. जाल्यार आज एक हिंदू म्हणून जें कितें घडलां आनी हिंदूचे प्लॅटफॉर्म, हिंदू धर्माचे प्लॅटफॉर्म यूज करून जे दुसऱ्या धर्माचेर तांच्यांनी आनी दुसऱ्या धर्माचे धर्मगुरूचेर टिका करपाचें जे आज षडयंत्र केलां ताजो आमी क्रिटिसायज करता कडक हातून. कित्याक हिंदू धर्मान केन्नाच आमकां शिकोवंक ना की दुसऱ्या धर्माचो बद्दल द्वेश करा किंवा दुसऱ्या धर्माचे धर्मगुरू बद्दल द्वेश करा म्हणून. ही निंदादायक गजाल आसा आनी कोणूच ना असली ऑर्गनायझेशन जे असली कम्युनल प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करता और ना असले मायंडसेटाचे लिडर जे हे कम्युनल हेट्रेड आनी धार्मीक तेड निर्माण करपाक सोदता. हांकां कोणेच हिंदू धर्माचो ठेका दिवंक ना. दीस आर नॉट कस्टोडियन्स ऑफ हिंदू रिलीजन. पळय आख्खे जगभर गोंया इज एन एपिटोम ऑफ कम्युनल हार्मनी. हें आतांच न्ही, शेकड्याचे शेकडे जाल्ले. हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव एकवटान रावले. आयज लयराई देवीची जात्रा तशीच मिलाग्रीस सायबिणीचें फेस्त हें सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की कशें बराबरी सेलिब्रेट करता पळय ते. आनी हो पळय कितें इन्सिडेंट जाला, दीस इज अ कॅल्क्युलेटेड मूव. इट इज नॉट आयसोलेटेड, नॉट बाय चान्स. जेन्ना कोणाक निमंत्रण दिता, इन्वायट करता, जाल्यार ताजो बॅकग्रावंड खबर आसता, ताजो बॅकग्रावंड चॅक करता. म्हणजे ऑर्गनायझरांनी सारको ताजो बॅकग्रावंड चॅक केला. अँड बिकॉज दे आर इम्प्रेस्ड वीथ दॅट बॅकग्रावंड ताका आपयला. तूं पळय कितें उलयता तो गोंयान येवन उलय. दॅट मिन्स ऑर्गनायझर्स आर फुली कल्पेबल, फुली रिस्पॉन्सिबल. माफी मागल्यार बरें आसा, बट तांकां खबर आसा. दुसरें, जेन्ना हो खट्टर येता गोंयांत, सिन्स ही इज अ गेस्ट ऑफ द ऑर्गनायझर्स, जाल्यार ऑर्गनायझरांक खबर आसा ताजो मुवमेंट. तो खंयच्या दिसा येवपाचो आसा, खंयच्या फ्लायटान वा खंयच्या ट्रेनीन येवपाचो आसा आनी केन्ना तो वेतलो, खंय ताका हॉटेलान दवरतले. दॅट मिन्स ऑर्गनायझरां कडचे पुलिसान बाय नाव शूड हॅव टेकन ऑल द इन्फॉर्मेशन, फूल इन्फॉर्मेशन आसपाचें. तो कसो आयला, केन्ना वचपाचो आसा. आनी हे पळय मंत्री आनी 2 MLA पळय ओग्गी आसा. आनी नाव शॉकिंग थिंग इज जेन्ना मंत्री इज जस्टिफायींग, दीस शोज दीस इज अ कॅल्क्युलेशन जे गोंयान सरकार सारको फेल जाल्लो आसा ऑन ऑल फ्रंट्स, वेदर लँड, वेदर एम्प्लॉयमेंट, वेदर प्रायस रायज, सगळ्या फ्रंटाचेर लॉ अँड ऑर्डर फेल जाल्लो आसा. सो मे बी दीस इज पॉइंटिंग टुवर्ड्स अ पॅटर्न, कॅल्क्युलेटेड पॅटर्न, अ वेल प्लॅन्ड अटॅक ऑन द सोशल हार्मनी ऑफ गोवा. आनी जशें सांगलां की इफ पुलीस do not move or act fast in arresting, and at the same time if the minister is not sacked, then government will be responsible. जे पळय गोंयान घडटलें येता तो सरकार will be fully responsible for it.
संसदेक सा फाटी सावेराक नोमान आनीक म्हाका दिसता आमी कितें उलोवपा ते मारगांव पुलीस स्टेशनार उलयले बट थोड्या उतरान सांगता आनी हांवें डिमांडूय केल्लो गटर इलो रे गटर जाल्या बिचे सो हे आज म्हाका दिसता सरकाराचें हें उणेंपण दाखयता आनी हांव कित्याक उणेंपण म्हणटा कित्याक जेन्ना वेलिंगरान वर्सभर पयलीं हें स्टेटमेंट केलो ताका स्कॉट फ्री सोडलो ताका म्हाका दिसता पुलिसांन हाडलो बसयलो चाव दिली कॉफी दिली वो सामोसा दिले आनी धाडलो ताका सोडलो म्हूण आज म्हाका दिसता आज दुसरो कोण गटर आहा तो करपा पावलो हांव आमगे मोगाळ गोंयकारां सांगूंक सोदता दीस इज नॉट गोवा हे आमी गोंयकार म्हूण हें गोंयकारपण म्हूण हें गोंय न्हू म्हाका दिसता हे ऑर्गनायजर्स जे कोण आसले तेमी फुकट येवपा जाय ते आमगेले हिंदू क्रिस्तांव मदें भावपण चोवपा जाय कुच्चोर येवपा जाय मुसलमान हिंदू क्रिस्तांव मदें भावपण चोवपा जाय ऑल गोवा म्हाका दिसता हे मनशाक गोंय हाडप म्हळ्यार पयली एक मिस्टेक आशिल्ली बिकॉज कित्याक आतां आमगे बाबा हेणें सांगलें ते प्रमाणे इन 2025 आमगेलो मदर टेरेसाचेर उलयलो देवाचेर उलयलो आनी सेम मनीस गोंयान उलोवपा ना म्हूण कितें गॅरंटी आशिल्ली सो हें खबर आसली हो उलयतलो म्हूण तरी पसून नेम तेका हाडो सी गोंयकार हांव कोणाकूय एक जमनीर हातरारलो हांव तर देव म्हूण मानदिलो इट आमगे मोठेपण हांव ताका देव म्हूण मानता कोण नो वन हॅज अ रायट टू आस्क मी तो देव हो न्हू काय म्हूण इट इज माय रायट हांव कोणा मानता तो हांव देव म्हगे देवसपण आनी मोवीन बाब जेन्ना आतां व्हिडिओ चलता हांव तुका विचारपा सोदता तूं आतां कडेन खूंय कितें जाला तो आमकां खबर ना तुगे रिलीजन बट तूं जावपणी क्रिस्तांव म्हूण जाणा जाण म्हूण हांव जाणा सो इफ यू आर अ कॅथलीक अ बॉर्न क्रिस्टियन ऑर कॅथलीक तुका मास्क बी तूं ताका क्लीन चीट दिता वॉट गटर ए सेड इज करेक्ट म्हणून आनी आमगे कोण लिडरान केलो म्हूण तुका उलोवपा मास्क तरी तुका हें ना रे तूं माय पागे तरी तुवें थोडो रेस्पेद आनी देवसपण सांबाळपा जाय आशिल्लें इट इज टोटली बॅड ऑन यू राजकारण सांग तुका सोड नॉट बिकॉज ऑफ युअर पॉलिटिकल ब्रावनी पॉयंट्स घेवपाक तूं एटलीस्ट राजकारण कोणाक आतां मिनिस्टर जालो तूं आतां कोण हेच कोण BJP खुशाल कोण चीफ मिनिस्टर जावपा सोदिता हें करपा सोदता तूं तें क्लॅरिफिकेशन दी न्हू मोवीन इट इज टोटली सॅड व्हेरी सॅड आनी तेणी तुका म्हाका कालकूच जाता हें तुवें ताका क्लॅरिफिकेशन दिलें तें इट वॉज नॉट एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू सिनियर मिनिस्टर एक कॅथलीक मनीस क्रिस्तांव मनीस तुका हें सोबना आहलें तूं तें क्लॅरिफिकेशन दिता तें सी गोवा वी हॅव गिवन अ टायम आमगे एलोपीन सांगले ते प्रमाणे कॅप्टनान सांगले प्रमाणे आमकां पासियन्स भरपूर आहे गोंयकारांक वी will have patience आहाय तितल्या पासियन्स आहे and it is not only a Catholic community Christian community we have all the communities with us सगळे गोंयकार मानताय सांफ्रास्का मानताय इट इज नॉट आमी हांव फातर बीन हांवूय देव सांगता तुका फातर कारीन कुंगळकारीन आमी मानताय देव देवसपण सगळे एक जाग्यार बट जेन्ना राजकारण करता त्या मनशान मातशें चिंतून राजकारण करपा जालें सो वी डिमांड वॉट एवर आय एलोपी हॅज सेड दोज डिमांड्स इफ आर नॉट फुलफिल्ड वी विल सी दॅट गोंया हें उठतलें हे जर आयकत जे उतरां वापरल्या त्या मनशान गटर ताणें म्हणलें ते रायट बिकॉज दॅट गटर केम आउट फ्रॉम हीज ब्रेन इट लुक्स लायक कारण विकृती म्हणजे कोणाची तकलेन जर विकृती असल्यारूच असली उतरां भायर सरपाक शकता अशें हांव समजूं शकता बिंग अ हिंदू आमी सनातन धर्मान बिलीव करता पूण खंयच आमकां शिकोवंक ना की दुसऱ्याचें वायट उलोवचें म्हणून ती जी उतरां काल वापरली इतली बुरशी आसली की खंयच्याय मनशाक ती सोबना आनी जशें ताणें सांगलां Bhavin Gudino सारको मनीस is trying to justify it by saying that it is right म्हणून then he is part of the crime because this appears to be a systematic conspiracy to radicalize Hindus, to polarize Hindus आणि हे आमकां दिसपाक लागला कारण ज्या तरेन फाटले 6-7 म्हयन्याचो भारतीय जनता पार्टी स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम जे आसा और लिडर स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम्स आर दे आर टार्गेटेड इन अ पर्टिक्युलर डायरेक्शन आमी आज जेन्ना DGPक मेळ्ळे ताणें आमकां सांगलें की टीम्स आर आउट वी डोंट नो वेर द टीम्स आर गॉन ऑन हाव दे हॅव गॉन जेन्ना आमी तांकां प्रश्न केलो की ताका 35 BNS नोटीस तुमी काडल्या का म्हणून एज अ लॉयर आय हॅव आस्क्ड दीस क्वेश्चन टू हिम बिकॉज these are the loopholes which are left for them to seek anticipatory bail and probably this is the loophole which is being left by Goa police for him to seek anticipatory bail की आपल्या नोटीसूच काडनाशिल्ली now he says yeah it should be issued म्हणून it could be issued we will follow up आतां जशें एलोबीन सांगलां आनी बाकीच्या आमच्या लिडर्सांनी सांगलां we will go file additional complaint because आतां जो व्हिडिओ हातान आयला तातल्या व्हिडिओंतल्यान दिसता की what was said by Khattar has been justified and seconded with common intention by Bhavin Gudino. So Jashi demand legally he has to be also made an accused in that particular FIR. If it is not done, I think our LOP and the party will decide how to go out because this also विषय आसा हो फक्त आज काँग्रेस पक्षाचोच न्ही हो गोंयकारांचो आसा
आनी फक्त क्रिस्तांव भावांचोच न्ही पण प्रत्येक गोंयकाराचो आसा जो म्हज्या सारको जे आमचे सारके लोक आसा बिलीव करता सेंट फ्रांसीस झेवियराक एक आमचो गोंयचो साहेब. ज्या तरेन गोंयान ऑपोजिशन एक जाताले, ज्या तरेन TCPचे, ज्या तरेन हेल्थाचे, ज्या तरेन तांचे स्कॅम एक्सपोज जाताले, म्हाका दिसता हे प्रमोद सावंत गव्हर्मेंटान हे मुद्दम घडोवन हाडला. दीस इज वन ऑफ अन प्लॅन थिंग. कित्याक हे सगळे मेन इश्यू डायवर्ट जावन हे सगळे हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान जावचे म्हणून हे BJP गव्हर्मेंटान घडोवन हाडला हे 100%. कित्याक एका तरेन CM सांगता की मॉविनाने उलोवचें न्ही आनी मॉविन ताजेर जस्टिफिकेशन दिता आनी CM ताजेर काय उलयना. आतां पर्यंत तो सेक्स जावपा जाय आशिल्लो. जर तांकां खरेंच धर्माचे, जातीचे आनी गोंयकारपणाचे आनी देशवासीचे जर मनीसपण आशिल्ले आनी जर मोठेपण आशिल्ले जाल्यार आतां पर्यंत त्या मनशाक जशें अमित बाबान म्हटलां त्या प्रमाणे 100% येता ते 2 दिसां भितर ताका एरेस्ट करचे आपली तो बेल घेवन येतलो आनी आमच्या तोंडार थापड पडटले. हेच BJP गव्हर्मेंटाचे आज पर्यंतचो खेळ हो. कित्याक आतां सगळे हे 2 दिसान आमी आतां फुडले सगळे विसरले. कन्वर्जनां जातली, रस्ते फोडटले आनी मसाज पार्लर येतले आनी स्मार्ट सिटी उतरां दितलो CM. कोणा रक्त मेळचें ना. पूण जातले कशें हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव. सो ह्यो गजाली घडोवपा खातीर प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट सामको एक्सपर्ट जाल्लो. हे फाटल्या फाटी घडला, हे आतांय परत ते घडयता आनी फुडें घडयतले. ह्या खातीर आमी सगळ्यांनी एकवट दवरपा जाय आनी टायम आयला. ताका जर एरेस्ट करून हाडना आनी जर ताका जर नोटीस धाडून काय धाडनासतना ताका बेलाकच पावता. आमी सगळे गोंयकार, आमी हिंदू, पण आमकां हिंदू धर्मान इतलेंच शिकयलां की आमच्या धर्माक कोणें कितें म्हणल्यार उगी रावपा ना. त्याच प्रमाणे दुसऱ्याच्या धर्माक कितें म्हटल्यारय आमी उगी रावचे ना. आमी सगळे धर्म एकवट करून फुडें वतले आनी जर एका एंटिसिपेटरी बेला खातीर ह्या पुलिसांनी जर साथ दिली जाल्यार सगळे गोंयकार आमी एक येवन फुडें लडटले. सांगपा म्हणल्यार गौतम खट्टर, गौतम तूं खतम कित्याक म्हणपाक शकता. कित्याक हो जो गोवा येयला आनी तेणें स्टेटमेंट केलाय ते ओके, तेणें चिंतोकूं ना दिली जातली म्हणून. ताका दिसलें तेणें एक 2005 व्हिडिओ काडलो तो आतां नो प्रॉब्लम, तेगे व्ह्यूज भरपूर मेळ्ळे, तो येवन गोवा पर्सनली येवन ते उलोवपाक शकता म्हणून. पूण हे मिस्टेक कोण केला, ऑर्गनायझींग टीम जी आहा ती वास्कोन, थिंगाचे ऑर्गनायझींग टीम जेन्ना हांवें मुगे कंप्लेन घायली ती टिमान रोखडीच एक ऑपॉलॉजी व्हिडिओ काडलो. सगळ्यांनी बळोवन तेणें ऑपॉलॉजी केला. पूण हिंग कितें आहा, हिंगा मुद्दो कितें आहा, मुद्दो ह्या टिमान ऑपॉलॉजी दिवपाचें जायना आमकां. दे हॅव टू हेल्प अस फायंड आउट हो गौतम खट्टर हूंय केला. ते म्हणटा पुलीस सांगता आमकां FIR जाली म्हूण गेली, पुलीस सांगता तो नाच, तो गेलो घरा. आनी तुमी ऑर्गनायझींग टिमान विचाराय मरे, ताका विचाराय तेंका सांगतले तो हूंय गेला म्हणटो. ते केसे येयले तो, बाय फ्लायट, बाय ट्रेन ओ बाय कार. विचारले कोर्टार न्हू ते इल्ले टायम कितें घालताय आनी कोणू कितें केस घायला ते रोखडे केस घालताय, रोखडे FIR घालताय, ते सेक्शन घालताय. पूण हिंगा चोवपाक गेले जाल्यार 2 सेक्शन घायलाय. अंडर BNS 2 सेक्शन घाल तेजेर. सो हांव मागता पुलिसाक आयज एलओपीन आमकां DGP म्हणल्यार हाडला. कित्याक राज प्रेशर घालपा तेजेर कितें काम जावपा जाय, ताबडतोब जावपा जाय, नाजाल्यार लॉ एंड ऑर्डर सिट्युएशन वील कोलॅप्स इन गोवा. आयज सकाळीं 12 सुमार हांव अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर प्रेजंट आसलो जेन्ना आमचे ब्लॉक प्रेजिडंट तशेंच बाकीचे सगळे जे वर्कर्स प्लस सगळे विलेजर्स थंय लागीं जाल्ले कंप्लेन फायल करपाक. एकूच कॉमन सेंटिमेंट सगळ्या भितर आसलो की तेंकां राग आसा हो स्टेटमेंट कितें केला ते. आनी तशेंच आतां म्हापशा 4 पुलीस कंप्लेन फायल जाल्या, कोलवाळे पुलीस स्टेशन फायल जाल्या, मडगांव फायल जाल्या, सेंटाक्रूज फायल जाल्या, कुंभारजुवा फायल जाल्या. सगळे पुलीस स्टेशनाचेर सगळे जाण एकठांय येवन ह्यो कंप्लेनी ह्या गटर मनशा अगेन्स्ट कंप्लेनी फायल करीता. सो म्हाका दिसता पुलीस आनी आमचे होम मिनिस्टर आसा पळय प्रमोद सावंत तेंच्यांनी हे सिरियसली घेवपाचो टायम येयलो आहा. ऑलरेडी मोर दॅन 24 hours क्रॉस जाल्या आनी कांयच एक्शन आमचे कडसून गव्हर्मेंटा कडसून दिसना. 2 दीस जाले 33% रेजर्वेशनाचेर तेंचे प्रेस कॉन्फरन्स चालू आहा. महिला तेंचे जे मंडळ आसा पळय तेंचे वांगडा सगळे मिनिस्टर लेडीज सगळे बसता आनी हेजेर उलयता. म्हटल्यार ह्या टॉपिकाचेर एकूय डिस्कशन जावं कमेंट एकट्या मंत्र्यान जावं कोणी करूंक ना. आनी हिम्मत कशी जाता कोणाक हांगा येवन ह्या गोंयच्या साहेबाचेर आमच्या साहेबाचेर कमेंट मारपाची. हे एक रिपिटेड पॅटर्न जे आसा न्हू ते खंय तरी बंद जावपाक जाय. बरे एग्जाम्पल सेट करपाचो आयज ऑप्शन, आयज एक संदी पुलिसाक आनी स्टेट गव्हर्मेंटाक गावल्या. पण म्हाका तरी खात्री आहा की स्टेट गव्हर्मेंट हेजेर कांयच एक्शन घेवची ना कित्याक तांकां जाय अशें हांगा जाल्लें. सो हांव मागता की आमचे चीफ मिनिस्टराक
आयज तरी मातसो जागो जा आनी आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तशेंच बाकीचे सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन कोणाची मतां घेता पळय तेंचे मातशे विचार करत आनी फुडें हे एस्केलेट जावच्या पयलीं मोविन गुदिनोक सॅक करत आनी इमिजिएटली त्या मनशाक अरेस्ट करतात. हांव आशिश नोरोना, हांव डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सचोर. राती आमी जेन्ना हो व्हिडिओ आमकां मेळ्ळो आमी रोखडे ताबडतोब वचून आमी मारगांव पुलीस स्टेशनाक कंप्लेन केलें आनीक आमी मागलें की हें कित्याक घडटा तें आयज गोंयांत हें सारकें ना, कित्याक आमची गोवा स्टेट इज नोन फॉर कम्युनल हार्मनी आनी ही पेडेर करपाक असले मनीस आमी दुसऱ्या स्टेटींनी सान आमी इम्पोर्ट करून हाडटा अशें कम्युनल डिवायड करपाक हें अशें जावपाक जायना. तर हांव म्हणटा की चीफ मिनिस्टरान हितून भरपूर कारवाय करपाक जाय. कित्याक कारवाय कित्याक असले मनीस आतां गेले ते फाटी वेलिंगकारान उलयलो तेजेर कांयच एक्शन जावना. ताका लागून हो आतां खट्टर एंड गट्टर म्हण तो पावलो जाल्यार तिसरो मनीस येवपाचो. सो आमी इतल्या मागताय चीफ मिनिस्टरा लागीं तेणें ताबडतोब हेजेर कारवाय करची आनी ह्या खट्टाराक एरेस्ट करून हुंय तो आसूं ताका एरेस्ट करून तेणें हाडपाक जाय आनी एपोलॉजी मागपाक जाय इतलेंच न्हू. आनी हांव हे मोविन गुदिनाक सांगपाक सोदतां, अरे बाबा तूं कसलो क्रिस्तांव, हें सारकें न्हू तुजें. तूं वयल्यान ताका क्लीन चीट दिता. हॅलो बीन सांगला तो आतां तो व्हिडिओ दाखयलो तुमी पळयलो आसतलो. तो ताका क्लीन चीट दिता. ही क्लीन चीट दिवप म्हणल्यार सारकें रॉंग तुज्या बाबतींत. कित्याक तूं एक क्रिस्तांव मनीस, तूं थंय घुसून आसलो, तुवें त्या मनशाक थांबोवपाचो तेदोना, तूं स्टॉप करपाचो ताका. हें करपाक दिवपा न्हू, उलोवपाक दिवपा न्हू. तें जें उलयलां हें सारकें मनशान डिवायड करता. आमकां सांग हें चोवन आमकां तकले राग मारलो असलो की ह्या मनशाक हांव नको कसलो मिनिस्टर आनी कितें उलयता तो ताका सपोर्ट करता. हें म्हाका चोवपा सामकें हें दिसता. हांव इतलें मागता चीफ मिनिस्टराक, असले मिनिस्टर तूं घेवन बसला, ह्या मिनिस्टराक तूं ताबडतोब सॅक कर आनीक हें कम्युनल डिवायड जें करपाचो प्रयत्न चल्ला तो बंद कर. कित्याक तूं चीफ मिनिस्टर आगे गोंयचो आनीक गोंय राखपाक आमचें कम्युनल हार्मनी दवरपाक तुवें बरें काम करून दाखोवपाक जाय. अशें करून डिवायड करपाक मातशें कोनाका, इतलें हांव मागता.